कितीदा नव्याने तुला आठवावे, डोळ्यातले पाणी नव्याने वहावे. आयलो तुझ्या हांव केन्नाच्यान वाट पळयतालें. आगो तांदळाचे पोते हाडून आयज पगार जावपाचो आशिल्लो पूण आयज जावकूच ना. आसूं तूं इतलें कित्याक चिंत्ता. तांदूळ हाडूना मरे. एक दीस जेवना जाल्यार कांय जायना. यो हांव च्या करता. तांदूळ हाडपाक पयशे नासले गो म्हणून वडा पाव हाडलो. माफ कर म्हाका. लग्न जालां तो मेरेच्यान तुका हांव कांयच दिवपाक शकलो ना गो. घरा कडली नाका म्हणटा आसतना सुद्दां तुवें म्हाजेर इतलो मोग केलो. म्हाज्या वांगडा लग्न जालें पूण हांव तुका कांयच दिवपाक शकलो ना गो. आरे अशें कित्याक उलयता तूं. तुजे बरोबर खूब खूश आसा हांव. अशें म्हाका सोयरी खूब येताल्यो. भाटां बेसां आशिल्ल्यो, पयशेकार मनशांच्यो. पूण पूण तुजे इतलो मोग करपी मेळचो नासलो म्हाका. एका चलयेक मरे कांयच नाका आसता. फक्त फक्त तुजे सारको एक जीव लावपी घोव जाय आसता. हय, आनी एक चल्याक न्ही कांयच नाका आसता. फक्त समजोन घेवपी आनी असोच मोग करपी एक बायल जाय आसता.